बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 120 आणि 1 वाक्य 1 तावन 2. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय हांव येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. मोगाचे न्हू, सदां दीस साक्रामेंतांतल्या जेजू थंय आमचे दोळे उबारून ताचो आदार मागोवंक आमी ताचे समकार येता. तर आतां व्हडा मानान आनी गौरवान आमच्या सुमयाक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 21 पेज 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गी सो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देव पोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतला. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. जिणयेचे सूख तुका सांगूंक आयल्या. तुजे तोंड बुजवून आशेन हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कुरपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपारली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. लागी सरताव सोम्या साताव तुझी गोडसाण. तुझे संगी रावून विसरताव जिणये गोडसाण.
संतोषात आम्ही घेऊन तुझे दर्शन, साक्षी तुका आम्ही तुझ्या भुवी स्पर्श. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता, हुंड्या रूपाली पोनशा. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांतम कारकच्या. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता, हुंड्या रूपाली पोनशा. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेंतांतम कारकच्या. सक्रामेंतांतम कारकच्या. सक्रामेंतांतम कारकच्या. हालेलुया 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 हुंड्या रूपार आमचे जिवीत सोबोवच्याक ह्या साक्रामेंतांत लिपोनसच्या स्वादीक जेजू तुका जावं मान आनी होगळाप. दैवीक आशिर्वादाचे भंडार जावनसच्या तुवें आमचे जिवीत हर एका रितीने बरें जाय जाय म्हणलें आशेवन आमचेर तुजी बेसांवां वतल्याय. प्रामाणिकपणान आनी कालत्या स्पिरितान बरोवन जिवितांत व्हडपणाची चिंतना तशेंच सुपातकाचें मेळेपण आसून जिणी सारथेल्या म्हाका तुवें तुज्या अमोलीक रक्ताच्या संरक्षणाक वळख केलाय. म्हज्या जिविताक बचावी लाभयल्याय. सर्व रितीने तुजो आदार आनी सांगात म्हज्या जिवितांत पाठोवन दिसान दीस तो कुरपे शिवोर आनी तुजो आदार आनी कृपा हांव नियाळटा आसतना तुजे संगी करशिल्लो तो आराधनाचो वेळ भोव महत्वाचो म्हणलें समजूंक म्हाका साध्य जालां. सोमया दिनवाशी काळजान आनी उपकारी मनान हांव तुजी स्तुती करतां सोमया आनी तुज्या नांवाची वडवी कांयच्या दिसा हांव गातां. म्हाका तुवें तुज्या आशिर्वादांनी भरलाय आनी सर्गींच्या राज्याच्या दायजाचे वारेसदार केलाय. दिनवाशी काळजान तुवें केल्लें बरेपण नियाळटा आसतना ज्या संगती मारिफात ज्या बेसांवा मारिफात ज्या आशिर्वादा मारिफात म्हज्या जिणेची अभिवृद्धी बरेपण आशेवन विशेष कंत हुस्को म्हज्या जिवितांत तूं दाखयता आसतना तुजे थावन वाळसो तो अपरिमीत मोग हांव नियाळटां सोमया. जिवीत संवसारांत जियोवच्याक मनशा अस्कत कांय अडचल्यार ह्या म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात तुजो आदार दिवन परत बापा संगी तूं म्हाका एकवटायताय. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तुजे कृपे बेसांव आसा म्हणलें पातयेवंक आनी त्या द्वारे म्हजी जिणी भावार्थान जियोंक
बरवसो जागोवंक आनी बरवशाची यात्रेक जावन हे म्हजी जिणी मुंदरून व्हरूंक तूं म्हाका तुजो आदार दिताय. आज प्रामाणीकपणान आनी नितळ काळजान हे जिवीत जियोंक म्हाका तुवें फावो केलाय आसता. सबार पावटी हांव म्हज्या जिणयेंत त्या प्रामाणीकपणान आनी नितळ काळजान जिणे जियोवचे सुकुल्ल्यो घडयो आयच्या दिसांनी आळतान सोम्या. संदिग्ध परिस्थित्यो आनी जिविताच्यो अडचण्यो निराशा बेजाराय सबार पावटी तुजो सांगात आसागी नागी म्हणलें दुबावाचें चिंताप आटोवंक म्हजी मोत वेता आसतना तुजे तावन पयस सरलोन बोग म्हाका जाला. तुजे तावन मेकळो जावन असहायक जाल्ली चिंतना म्हज्या मतींत उदेल्यांत. खरी एक रितीन तुज्या सांगातपणाक परत फाटी येवंक आयच्या दिसा तूं म्हाका आपयता आसतना तुजी कृपा तुजी काकुळट हांव नियाळतां सोम्या. विशेष कंत हुस्को दवरून आमकां बरी करचे खातीर निरंतरी बापा लागीं तूं विनंती करताय. आमी हरी एकल्यानी बापाक चड आनी चड लागीं सराजय म्हणली आशा तुवें तुज्या संवसारी मिसावांत व्यक्त केली. पूण सबार पावटी हांव म्हजो स्वार्थ मोसोर हगे सोडूंक फाटीं सरता सोम्या. कीर्तन 18 वाक्य 20 आनी 8 हातूंत हांव वाचतां. सर्वेस्परा तुमचो म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. मोगाळा जेजू ह्या वखदां म्हजें समर्पण करता आसतना कीर्तन घराची ही उतरां हांव नियाळतां. संपूर्ण रितीच्या समर्पणान सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो दिवो म्हणून तो कीर्तनगार परगडता आनी काळोखांत केदिंकच तो सर्वेस्पराचो उजवाड चलोवंक म्हाका सोडिना म्हणलें चिंतना आटोवंक आयच्या दिसा आपोवणें दिता आसतना मोगाळ्या सोम्या सगळ्या म्हज्या जिविताच्या घडीतांनी तुजो सांगात आसा म्हणलें भावार्थान हांव मानून घेतां. सदांच म्हज्या जिवितांत जा तूं म्हजो आदार आनी बरवसो. जा तूं म्हज्या जिणये वाटेचो दिवो. सदांच म्हाका तुज्या गोपांत दवर. तुज्या कडवळांत तावन वावलेलें तें रगत आनी उदक हर एक रितीन संवसाराच्या सगळ्या लोकांच्या जिवितांत काकुळट आनी बोगसाणें हाडूंक पावलें म्हणलें आमी वळखता. आनी ती दैवीक काकुळट सदांच आमी नियाळता सोम्या. आज त्या दैवीक काकुळटीन म्हाका तूं आरावन धर. आज म्हजी जिणये दिशा जिणयेचो शेवट पुनर्जीवनपणांतय केंद्रीत जावन आसता. सर्गीची राज्याची 7 जाणां जावन ती मौल्यां नियाळन म्हजी जिणी मुखारसून व्हरूंक आपोवणें लाभता आसतना हर एक म्हज्या अस्खत उणेपणाच्या आनी पातकाच्या चिंतनांनी तुजेर दिश्ट कंसोवंक तुजो आदार मागोवंक आनी तुज्या आदारान ही म्हजी जिणी परत नवीकृत करूंक म्हाका तूं कृपा दी.
कायनान आपल्या भावाची काणीक सर्वेस्परा देवान मानून घेतली म्हणून आणि ताची काणीक मानून घेवंक ना म्हणून ताका मोसोर जालो, रागान पेटलो, आखरेक आपल्याच भावाक जिवेशी मारूंक तो पावलो. मोगाळ सुमिया बार पावटी आनी एकल्याक बरेपण जाता आसतना म्हजे थंय तसलो मोसोर ना समाधान उदेला. उतरांनी हांवें तांकां दुखयलां, केंडलां आनी शिरापलां. ह्या वक्ता हे सगळें तुज्या हाती हांव समर्पितां सुमिया. म्हजी काकूळ तूं कर, म्हाका तुज्या मोगान रावन दर. तुज्या अमोलीक रक्तान सगळ्या मनशा कुळाक लाभलेली बचावी आज म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक म्हाका तूं प्रेरण दी. तुज्या संवसारी मिसावाचेर आदारीत जाल्ली, देवा बापाक सदांच विधेय जाल्ली संवसारी जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. जो संतोष समाधान तुका बापाक खाल झल्ल्यांत, बापाची खुशी केल्ल्यांत लाभलो, तोच संतोष समाधान म्हज्या जिवितांत हांवें जोडच्याक म्हाकाय बापाच्या खुशेक खालती मान घालूंक शिकय. सबार रितीनी म्हज्या उणेपणाक वळख जावन हांव तुजे तावन पयस पावलां सुमिया. आनी ह्या वेळार तुजी काकूळट हांव मागतां. म्हाका तूं बक्षी, म्हाका तुजी कृपा लाभय. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांतले सगळे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन तें सगळें ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजूच्या पांयतळा आमी समर्पित आसतना विशेष रितीन ताच्या जिवितांत हांव व्हांवलेली ती काकूळट आमी मागया. सर्व रितीनी आमच्या जिविताचो दातार तो, आमच्या जिणेक आधार दिवनचो जिविताचो धनी तो. ताचे कडेन विनंती केल्ल्या वेळार तो ताचो आधार आनी कृपा आमकां दिता. तर गावया आमी गीत तुजी कृपा तुजी काकूळट. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको F4 पेज 153. तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सुमिया. तुझी कृपा वरती सुमिया, तुझी काकूट वरती सुमिया. तुझी दया माया दनिया, तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सुमिया. तुझी कृपा वरती सुमिया, तुझी काकूट वरती सुमिया. तुझी दया माया दनिया. नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले. तुझ्या काकुती दशे काळिस्ताचे उमाळले. तुका नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले.
तुझ्या काकुती दृष्टे काळिस्ताचे उमाळे सुख आपली वळकोन गळगळ्यान डोळो जीवित तुका समर्पिले सुख आपली वळकोन गळगळ्यान डोळो जीवित तुका समर्पिले तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकूत वरती सोमिया तुझी दया माया दनिया तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता जनासो जेवणाक ताका बसयले तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता जनासो जेवणाक ताका बसयले काकुती दाखोवन दया ती दाखोवन पाक्याक म्हाका बर तुजे कृपे काकुती दाखोवन दया ती दाखोवन पाक्याक म्हाका बर तुजे कृपे तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकूत वरती सोमिया तुझी दया माया दनिया उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गीचे राज भासायले पात कापले वळखताना दयेन ताका बक्षिले उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गीचे राज भासयले पात कापले वळखताना दयेन ताका बक्षिले त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान तर तू म्हाका तुझ्या त्या वेंगे त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान धर तू म्हाका तुझ्या त्या वेंगे तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकूत वरती सोमिया तुझी दया माया दनिया
तुझी कृपावरती सुमिया, तुझी काकुतवरती सुमिया, तुझी दया माया दनिया. आमच्यो गरजो आनी आमची त्या सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गां दितात टिना नोरोन्ना, कॅथरीन आंजेला मोरस, वृंदा अय्यर USA, जुलियाना सेरा हॉस्पेट हांकां आमी बागी जल्मा दीस मागताव आनी देवाच्या आशिर्वादांत तांचेर आशेताव. काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर गां दिता एडवर्ड एमिलिया डिसोजा 40th वेडिंग एनिवर्सरी मियारतावन. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवाकर गां दिता अमांडा आनी जोसेफ रिले उद्यावरतावन, हिल्डा मस्करेनस, जुलियाना पायस अल्ली पादे बेनेडिक्टा सल्डाना बऱ्या भलायके पासो देवाकर गां दिता. एक बरें काम मेळ्ळ्या पासोत पवित्र त्रिंदादीकर गां दिता ट्रिनिटा. तशेंच जॉयल एल्सन डिसोजा हाका बरें काम मेळ्ळ्या पासोत देवाकर गां दिता एलिझाबेथ डिसोजा विक्रोली ईस्ट. तशेंच देवाकर गां दिता चेलन रोड्रिगस पालाडका तावनो. देवाकर गां दिता शायना डायस. देवाकर गां दिता मेबल डिसोजा आनी कुटुंब बचपे तावनो. जिवितांतले आपले इरादे आनी आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. बऱ्या भलायके पासोत आनी संपूर्ण रितीचें संरक्षण लाभचे पासोत देवाचो आदार मागता मेटिल्डा मास्करेनस. परीक्षा बऱ्या रितीन बरोवंक देवाचो आदार मागता जेडन पिरेरा. रेन्स आनी लेसन आनी शॉनाच्या 10वेच्या एग्जामा पासोत मागता आल्फ्रेड आनी हेलेन डिसिल्वा. इंग्लीश परीक्षेंत बरे मार्क्स मेळचे पासोत देवाचो आदार मागता जॉय क्वाड्रस बॉम्बे तावन. नॅन्सी तावरोच्या इराद्या पासोत मागतात उडपी तावन. रुबन ॲझरेल एली आनी ऑलिव्हर अलोशियस हांच्या इराद्या पासोत मागतात USA तावन. लायनल नोरोन्नाच्या इराद्या पासोत मागतात मोडगेरे तावन. ग्लोरिया फेर्नांडीसच्या इराद्या पासोत मागतात हाँगकाँग तावन. वॅरन रुहान डिमेल्लोच्या बऱ्या भलायके पासोत मागतात अबुधाबी तावन. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यात, तांकां आमी ससनाचो विशय मागताव. देवादीन आल्बर्ट पिंटो मँगलोर 25th डेथ एनिवर्सरी. देवादीन लॉरेन्स नोरोन्ना. देवादीन जवाहर नजरेत. देवादीन लॉरेन्स नोरोन्ना हाच्या जल्मा उडासा बाबतीन ससनाचो विशय मागतात वसई तावन. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी लॉरेन्स तावरो वकोला. डेथ एनिवर्सरी लुईस तावरो वकोला. देवादीन लिल्ली कॅलिस रोड्रिगेसच्या आत्म्या पासोत मागतात वकोला तावन. देवादीन मार्सेल आनी मॅग्दलिन डिसोजाच्या आत्म्या पासोत मागतात मँगलोर तावन. देवादीन जॉर्ज ग्रेगोरी अल्वारिसाच्या आत्म्या पासोत मागतात देरेबाईल तावन. पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासोत मागतात सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन. देवादीन इमानुएल फेर्नांडीसाच्या आत्म्या पासोत मागतात सालेगांव गोवा तावन. हे आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय आमी मागताव. जिवीत आमचे मन धरून व्हरता आसतना सक्रामेंतांतल्या जेजूचो आदार आमकां ती गरजेचो. तर आतां आमी ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमकां आमी आयती करया. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಪ್ರೇಮ ಡಿಸೋಜಾ. ನಾನು ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರಿಂದ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ನಿನ್ನೆ ಮತ್ತು ಇವತ್ತಿನ ಜ್ಞಾನದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಮತ್ತು ನನ್ನ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ದೇವರು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ್ದಾರೆ, ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಯಾವ ರೀತಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರಾ? ನಮಗೆ ತುಂಬ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ತುಂಬ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇತ್ತು, ಅದು ಎಲ್ಲೇ ಹೋದರೂ ನಮಗೆ ಸಾಲ್ವ್ ಆಗ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿ ನಿನ್ನೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಪ್ರೇಯರಲ್ಲಿ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಅದು ಹೀಲ್ ಆಗಿದೆ.
म्हजें नांव जुलियान डिसोजा बाळेहोन्नूर तावन आयल्या. हांव हांगा एक 3 वर्सां पयलें म्हज्या पुताक आपण हाडून एक हप्तो रितेर केल्ली. म्हज्या पुताच्या भलायके खातीर ताका खंयच्या एका घट्ट निर्धार करून काले म्हण एक काम करीचें म्हणून तें सक्सेस जालां. जाल्यार हांव मदें मदें येतालें हांगा हप्त्यांत शेनवाराचे रितेरेक येतालीं. सुमार रितेरेक मदें टायम आसतना वेता आसली. जाल्यार हांव हे पिटी एक हप्तो हांव आनी म्हजो न्हवरो दोगांय मेळोन हांगा रितेरेक आयलें. हांव निजाय की म्हज्या भलायकी पासत म्हज्या पिडये पासत हांव येवना. हांव आयिल्ली निजाय की एक मागणें करीचें बरी रितेर करीचें म्हणून आयलीं. जाल्यार म्हाका हांगा आयिल्ल्या मागीर म्हाका मागणें सकाळीं मागतालीं ना बो मारतालीं क्लाप्स मारतालीं हांवूय करतालीं. जाल्यार म्हाका बरी रितीन एक कशें मागणें करचें म्हणून निजाय की म्हाका गोतून नासलें. निजाय म्हाका आतां 61 इयर्स जाल्यार म्हाका करेक्ट मेथड गोतून नासलें. कशें मागचें सकाळीं मागतालीं हांवूय मागतालीं. कशें प्रेयर करचें म्हणून म्हज्या आत्म्यान जेजू कशें आपोवचें म्हणून म्हाका हांगा ह्या रितीरेंत म्हाका पुरा क्लियर जालें. जाल्यार हांव आतां LKGंत आसा त्या विशयांत आणकी शिकोवंक आसा. आणकी म्हाका मुखार रितेरेक येजें म्हणून आसा. प्रेज द लॉर्ड. Ergan tuka somia Jesu, oglap tuka somia Jesu, maima tuka somia Jesu, Alleluia, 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 Alleluia. माझे नाव मगदलीन. हांव येवन हांगा हांव रितीरेक आयिल्ली. टिके जॉर्जीची रितीर जाल्ली त्या रितीरेक हांव आयिल्ली. म्हाका काले म्हणून पयलें काले म्हणून गोतून नासलें. दाळ्ळे हांव दुकान धरताली. म्हळ्यार काले कोणेय सांगल्यार हांव रडून बसतली कोणाडेय शेअर करतली जाल्यार कांय म्हाका फायदो मेळूंक ना. जाल्यार हांव हांगा रितीरेक आयिल्ली. एक 3 दीस रावली. रावन जावन ताचे उपरांत म्हाका हांगा तावन वचूंक तूं म्हणना. परतून रावली हांव. मस्त खुशी जाली म्हाका हांगा. मस्त बरेपण म्हाका जालां म्हज्या जिवितांत. म्हज्या आतां म्हणजे दूख म्हणलेलें म्हाका येना. खंयच्याय विशयांत म्हाका दूख येना. आतां खंयचीय चिंता येनात. आतां हांगाचें काम तेंत म्हज्या मतींत बरें येजक आसात. हांगा बरें मोग दितात. म्हळ्यार म्हाका कुटुंबांत मोग येद्दली मेळोंक ना. कोणा तावणी म्हाका मोग मेळोंक ना येद्दल सरी म्हज्या कुटुंबांत. पूण हांगा मेळ्ळो तितलो मोग म्हाका खंयी मेळोंक ना. मस्त येजाक म्हाका मोग करतात. कितें म्हणून कोणेय म्हाका विचारूंक ना. कितलें काम केल्यार घरांत समाधान म्हणून नासलें. पूण हांगा म्हाका मस्त समाधान. सकाळीं सांजेर येवन विचारतात कितें कशें आसाय म्हणून. म्हाका तेंत दादोशी जाता. म्हाका खावंकय नाका जेवंकय नाका तेंत म्हणजे दादोस काय म्हजी. पूण कालच्या दिसा म्हाका मस्त म्हाका काल जाला म्हणून तो म्हाका कळूं ना. हांगा येवन बसल्यार म्हाका उठोन या म्हणून जातालें. म्हाका बसूंक तूं म्हणून नासलें. ब्रदराचें तोंड पळयतना म्हाका राग येतालो उठोन या म्हणून. कितें जातात म्हणून कळना नासलें म्हज्या हातून. पूण मागणें करता करता म्हाका काल जालां म्हणून गुंतना म्हाका. हांव चिंता जेजून म्हाका संपूर्ण सुटका दिल्या म्हणून. म्हाका संपूर्ण सुटका मेळ्ळ्या. कित्याक म्हळ्यार काल तावन म्हाका खंयचीय चिंतना येनात म्हज्या मतींत. कोणेय काले उलयल्यार म्हाका राग येना. मस्त संतोश जाता. सेवा करची म्हळ्यार म्हाका मस्त संतोश जाता. पाद्राब केदाला येवन सांगतात. सिस्टर येतात पाद्राब येतात. मस्त खुशी म्हाका. म्हळ्यार पुरा सान म्हणलेली म्हाका कालना. काले म्हणी करीजे तेंत म्हज्या चिंतनान. तांकां कितलें बरें करून पळयचें म्हणून म्हाका तितलीच म्हाका आशा. पूण हांव येतलो म्हणसरी म्हज्या कुटुंबाक कितलें बरें करून हांवें पळयलां पसलां सकडी केलां जाल्यार म्हाका कोणेय आज म्हणसरी म्हाका बरें म्हणलेलें कोणी ना. पूण हांगा म्हाका मस्त म्हळ्यार मस्त म्हाका बरेंपण जावन आसा. देवाक दिता हगलापणी. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू. गीत नंबर 24 24. दिनवाशी काळजान बापा तुझे समोर आयल्या. अर्गां बलिदान भेटूंक जमल्या. आमचे तुवें वतुल्ल्या कुरपे देण्या पासून महिमा तुजी खाता. सगळे सृष्टी सोर आसता तूं आमचो मोग करता. हर एक जिवी सो मोगान पोस करता. कुरपे देणे दिवून आमकां तारण लाभयता.
भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक संगता जमल्या वाजता विशेष रितीन सर्वेस्परा थंय एकवटीत जावन जेजूच्या त्या संवसारी मिसावाद्वारी लाभलेली सोडवण आमी नियाळटा आसतना ताचे तावन वाडलेली ती काकूळट आनी बोक्सांनी आयच्या दिसा नियाळूंक आयची वासपां आमकां पावणे दितात. मनशां आसकत काय सबार पावटी ह्या बोक्साण्यांचो स्पिरीट आमच्या जिवितांत जियोंक अवकाश करून दिनातल्या वेळार सर्वेस्परा देवा तावन आमी पयस सरता. तर तसल्या सर्व संगती खातीर देवा कडचें बोक्साणें ह्या वखदां मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हो पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रामाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. मनशान एवे आपले बायले कडेन एकवट केलो आनी ती गर्भेत जाली आनी कायनाक प्रसूत जाली. तिने म्हळें, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चरको भुरगो मेळ्ळो. ताच्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. आबेल गोवलो जालो आनी कायन शेतकार. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतलो फळ वस्तू सर्वेस्परांक भेटयलो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताचे सरप अर्पिली. आबेल आनी ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवली, पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं फरत करून रावतले. तुजेशी आसा ताची वडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. कायनान आपल्या भावा आबेलाक आनी भायर शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेना, हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस्परान म्हळें, कितें केलंय तुवें? आयक, भुंयतावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता.
देखून तुजेर शिराप पडूं आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वारयलेले तुज्या भावाचे रगत घेवंक तोंड उगडला आनी धरणी वयलो तूं भायर तोंडयतलोय जावं तूं भूंय वचतलोय तरी तुका फळ दिवची ना पृथ्वेर तूं फारलोन आनी परदेशी कसो भोंवतलोय कायनान सर्वेस्पराक म्हळें म्हज्यान सोसूंक जायना तशिली शिक्षा ही पळय हे भुंयतच तुवें म्हाका भायर घालतलोय तुजे नदरेतावन हांवें लिपोवन रावचें पडटलें पृथ्वेर पारलोन आनी परदेशी कसो हांव भोंवचें पडटलें हांव म्हणलो जाल्यार कोणी म्हाका जिवेशी मारूंक शकतलो सर्वेस्परान ताका म्हळें तशें न्हय जो कोण कायनाचो जीव काडटा ताका काडचे 7 वांट्यांनी फारीकपण घेतले देखून कायना कोणें जिवेशी मारीन अशें करूंक सर्वेस्परान ताचेर एक मोर मारली आदावन परतून आपल्या बायले कडेन एकवट केलो आनी ती एका चरका भुरग्याक प्रसूत जाली आनी ती ताका सेत म्हूण नांव दिली तिणें म्हळें कायनान जिवेशी मारलेल्या बेल्याच्या जाग्यार देवान म्हाका आनी एक पूत फावो केलो देवाचे उतर हे देवाचे बड उपकार श्लोक दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटया दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटया देवाचो देव सर्वेस्पोर उदेंतीतावन आस्तम्यापर्यान आसलेल्या भूनिवास्यांक आपले सदरे मुखार जमोंक फर्मान दिता तुज्या यज्ञा विशयान कसलीन सूख हांव लेखिना तुजो होम बल्यो सदांच म्हजे दोळे मुखार सरतत आसात श्लोक दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटया म्हजो आज्ञो उसारूंक तुका कशें फुटवता म्हज्या काराराची नियमां तुज्या वंटाचेर कित्याक तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाचे वेपारो करताय आनी म्हज्या उतराक काण दिताय श्लोक दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटया सुस्त बसून तुज्या भावाक तूं कातरताय तुज्याच एकतेच कुशयेंतल्यान आयलेल्यांक बदलाम घालताय असली तुजी कातुरवां आसता हांव गौरवलो म्हूण देवी तुजो सारको म्हूण चिंताय वे श्लोक दिनवासनेचो यज्ञ देवाक भेटया उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांव सुवाट हांव सुसत आनी हांव जिवीत म्हणटा समी म्हजे मरिफात केल्या शिवाय कोणाच्यानीच बापा सरशी वचोंक जायना Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तशें आसता थोडे फारिजेव जेजू सरशी आयले आनी ताचे लागीं तर्काक रावले ताका पारखून पळोवचे खातीर ताचे लागची एक दैवीक खुणा मागी लागले इतलें आयकून आपल्या जिवा भितरच सुस्कारून तो म्हणालो ही संतत कितें म्हूण खुणा मागता हे संततेक खुणा बिलकूल मेळची नात म्हणून हांव तुमकां खंडीत सांगता तितल्यार तांकां पाठ घालन तो परत्यान मचव्यार चडलो आनी पेले तडीक उतरलो देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां विशेश रितीन कायनाचे जिविताची चाल तशेंच शास्त्री फारिजेवांची जिविताची चाल आनी मनोभाव आमचे मुखार दवरतात हर एक रितीन आपली जिणी खालतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन प्रामाणीकपणाचें जिवीत जियोंक चुकोवन पडलेल्या ह्या व्यक्तींनी तांच्या जिवितांत चूक आदारली कायनान आपल्या भावाचेरच मोसोर करन ताका हर एक रितीन ह्या संवसारांत जियोवच्या जिणयेतावन मेकळो केलो आपणाचो राग द्वेश सर्व रितीनी उंचलो म्हूण आनी ताचे द्वारी आपणाचें बोळ हेरांक दाखोवंक शकता म्हणलें चिंताप ताचें जावंक पावलें
शास्त्री आनी फारिसेवांनी जेजूक देवाचो पूत म्हूण स्वीकार करून ती सोडवण अनुभव करचे प्रास चड तांच्या जिवितांत ताका नेगार करून विविध रितीची दैवीक खुणाद्वारे आपणाक तूं ती अजपांची सकत दाखय आनी त्या दाळा आमी फाती येता म्हणल्या चिंतनांनी सबार उलोवणें तांणी जेजू मुखार दवरलें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज ही दोनी वाचपां आमी नियाळटा आसतना सबार रितीने आमच्या जिविताची चाल ही वाचपां उसारतात. सबार पावटी आनी एकल्या मनशाचें उदरगत अभिवृद्धी बरेपण आमी स्विकार करूंक तयार आसा. हांव जावंक पुरो म्हजे संगीत समकोनचो जियोंचो व्यक्ती, म्हज्या कुटुंबांतली भाव आनी भयणी जर तर ती बरी जावन येतात, म्हज्या जिवितांत सबार कश्ट आसात म्हणटना हांव तांचेर मोसोर करता, राग करता. सबार पावटी तो संबंध तुटोवचें जिवीत जियोंक हांव पावता. एकामेकांक संगी भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान बरोवन सोम्या जेजून दाखयलेलें तें काकुळतीचें जिवीत जियोवच्याक, मोगाचें वातावरण थंयसर रुतां करच्याक सबार पावटी आमी प्रयत्न करना. आमच्या मनशा अस्कत कांय एक प्रामुख्यता दिवन ती अस्कत कांय आमकां सर्वेस्परा देवात हांव पयस व्हरता म्हूण जाणा आसल्यार सबार पावटी तेंच जियोवचें प्रयत्न करचें आमी पळयता. आज ही दोनी वाचपां विशेश रितीन देवा बापाच्या काकुळतीन बरोवन प्रामाणीकपण आनी खालतीकायेचो स्पिरीट आपणावन देवाक मानता तसली जिणी जियोंक उलो दितात. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन खालतीकायेच्या स्पिरितान आमी बरया. आमी अस्कत जाल्यार, उणेपणाची जाल्यार, पातकातावन देवातावन पयस सरल्यार ताणें काकुळत दाखोवन जेजूच्या आमोलीक रक्तान आमकां पवित्र केल्यान, परत ताचे संगी एकवट आयल्यांत, तर त्या कुरपे बेसांवान जियोवच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार मागया. आमेन. गीत नंबर C15 C15. या जाका सांगाता मोपून दिता तुका कानीक आमची, स्वीकार करून बापा लाभय आमकां कृपा तेनी सर्गीची. ये बापा दयेन घे कानीक आमची, ये बापा दयेन घे कानीक आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आमानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पृथ्वीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमच्या जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो. हे परी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या बावडटान ताचें पुनर्जिवनपण परगटता, तीर बरोवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit darbaraso सर्वेस portu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वे
पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिचांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सोगुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव अंकुवार मरिय देवाची माय संगाती भगेवन सुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुझे फ्रेनाडमेट्स आनी एसपीडी मार्तिरां संगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्या आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसो एकामेका शांती दियात देवाचे शिळे संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी
ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमचे म्हाका पावना तुमचे उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D85 D85. सर्गीच्या बुंड्या जीवदातारा ये काळजांत तूं सर्गी राया घालत्या बोळ्या देव कुवारा बिडार कर आमच्या काळजांदनिया आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवंदारा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो अशें ताचेर विश्वास दवरतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना पूण तांकां ससनाचें जिवीत मेळटा. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा सर्गीच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदां काळ आशेवंक निर्मी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गीत नंबर F2 F2. Veta somia tuzo spirito geta gata somia tuji sasaya magta veta somia tuzo spirito geta gata somia tuji sasaya magta. Tus muso tirada, tus muso sambalna, tus muso bodastro, tus muso borboso. Veta somia, tuzo spirito gata somia. तुझी ससाया magta veta somia tuzo spirito gata somia तुझी ससाया magta. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.